Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Oglab Jesu. Jesu. Mahima Jesu. Mahima Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Vandan Jesu. Vandan Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 बाबा बहिणींनो, होरेब पर्वताचेर देव मोइसे दिश्टीक पडलो. जळच्या बोल्यांत जळच्या बोल्या लागी असो मोइसे बोल्या लागी वेत आसतना देव ताचे लागी उलयता आनी सांगता, मोइसे तूं रावन आसाय ती सुवात पवित्र. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोइसे तूं रावन आसाय ती सुवात पवित्र. कित्याक देव वस्ती करची ही सुवात. बाबा भयणीनो, खंयसर देव वस्ती करता ती सुवात पवित्र. कोणा सवें मनशां सवें देव आसा थंयसर मनीस पवित्र जाता. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देव प्रवेश करता, आमचें जिवीत पवित्र जाता. आमी ह्या संवसाराचे मनीस, आमी मेळेपणान भरलेले मनीस. पातकाचो चिखलो, पातकाचें मेळें आमकां आमचे भोंवतणी आसा आनी तसल्या वातावरणांत आमी जियेता. बाबा भयणीनो, आज पवित्र दळबारांचो देव सोमी उंड्यार पार आमचे मदें येता. आमचें जिवीत पवित्र करता, आमचें कुटुंब पवित्र करता, आमचें काळीज पवित्र करता, आमचें सामाजीक वातावरण नितळ करता. आनी आज आमी नितळ जावंक जाय. बाबा भयणीनो, जर आमकां भलायकी जाय, जर आमकां मोदीक समाधान जाय, जर आमच्या जिवितांत आशिर्वादां जाय, जर आमकां संतोश जाय, आमी देवा सवें आसूंक जाय, काळजान मनान नितळ आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र उंड्या रोपाराच्या जेजूको आमचे मदें आपया. आमची काळजां पवित्र करया. ह्या देव तेंपलांत, ह्या पवित्र जाग्यार हांगासर जेजू उंड्या रोपार ह्या पवित्र आल्ताराचेर येता आसतना आमच्या काळजांत तो येता. आमी पवित्र जाता. त्या पवित्र देवा मुखार आमी दिंबेर पडया, सर पडया आनी आमच्या देवाक आमी आराधन करया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ದಿನವಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವಿಗೆ.
ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ आराधने ईसुया आराधना करता हूँ आम्ही दोघा सोम्या आम्ही ना पावो मुनीस तुझे मुखार आमच्या संसारी जीविताच्या मेळेपणात आम्ही जीवनाचे मुनीस सोम्या तुझ्या सारख्याचे आणि सुरपायाचे कर्ण सोम्या तू आमकां रचल्याय पूण सोम्या अस्कत मनशां आमी आमच्या दिसपट्या जिवितांत ह्या संवसारी मेळेपणांत जियेत हांव सोम्या आमची ती मेळी कूड जे कुडींत आसात पातकाच्यो जायत्यो ओडण्यो आणि ह्या ओडण्यांनी परत परत भातखाक आमी सापडना जावं आनी आमची कूड आमी मेळयता सोम्या सोम्या आमकां तुवें दिलां एक काळीज मोगाळ काळीज पूण सोम्या ह्या काळजांत नात कदल्ली सरतंगती दैत्य भोगना राग द्वेष मोसोर हागे असल्यो संगती सोम्या आमच्या काळजांत आमी व्हांवून आसाव आनी सोम्या तें पवित्र काळीज तुका समर्पण दिल्लें आमी मेळ्ळें केलां सोम्या सोम्या आमकां तुवें दिल्ली ती नितळ मोत नितळ चिंतपाची सकत सोम्या आनी ती नितळ जीब तुवें दिलें तें तोंड सोम्या बरें चिंतूंक बरें उलोवंक आनी बरें करूंक दिल्लें सोम्या हे विस्वे आमी मेळयल्यात सोम्या कितले अस्खत आमी दिसपट्या जिवितांत आमी करच्यो सुखी एक आनी दोन न्ही सोम्या सकाळी हांव सांज पर्यंत जाय वा नाका म्हणले बरी कितें आमी कितलो सुखी करता आमच्या घरांत असल्या कुटुंबाच्या सांद्याक दुखयता आमच्या मोगाळ मनशांक दुखयता तुका आमच्या देवाक आमी दुखयता आनी आमचें जिवीत आमी मेळ्ळें करता सोम्या सोम्या तुवें आमकां तुजें बिडार करून रचताय तरी पूण आमची ती बरोवन आसा राग द्वेष मोसोर जिद्द हागे खोटेपण वायट सोम्या परत परत आमी तातूंत पडटा सोम्या आज पवित्र उंड्या रोपार पवित्र महिमेचो देव जावन आसच्या तुजे मुखार आमी अशें आयल्या सोम्या आमकां आस नितळ करूंक सोम्या कित्याक हांवें नितळ जाल्यार हांवें पवित्र जाल्यार संवसार पवित्र करया सोम्या एक पवित्र आवय पवित्र बापय कुटाम पवित्र करता एक बरो मनीस पवित्र मनीस ताचे भोंवतणीच्यान पवित्र करता सोम्या आनी आज ह्या मिसावाक जाय ह्या प्रावादीक आपयले बरी सोम्या म्हाकाय तूं आपयताय हांव म्हाका आज तुका समर्पिता सोम्या म्हजें जिवीत तुका समर्पिता म्हजें काळीज तुका समर्पिता म्हजें मन तुका समर्पिता म्हजो जीव तुका समर्पिता म्हजें कूड तुका समर्पिता म्हजें सर्वस्व सोम्या तुका हांव दिता म्हाका पवित्र कर ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ
ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆನಿ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया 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 ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ವಂದನೆ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸು ಸ್ತುತಿ ವಂದನೆ ಪವಿತ್ರ ದೇವನೇ ರಾಜನ ಯೋಜನೆ ಹಾಲೆಲೂಯ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ರಾಜಾದಿರಾಜನೇ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 हालेलुया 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 स्तुती वंदन गुलाब तुका पवित्र देवा आमच्या रचणारा मोहिसे पळयल्या देवा तुझ्या पवित्र गुणान आमकां पवित्र करच्या देवा आराधन तुका मान तुका गुलाब तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 मुझ्या भाव बहिणींनो पवित्र देवा मुखार आमी आसा ताच्या हाजीरपणांत आसा इसाया प्रवादी देव ताका एका दर्शनान दिश्टेक पडटा आनी तो पळयता जिवंत देवाक आनी वो देव उंचो सिंहासनाचेर बसून आसलो वैभवान ताचो वैभव परसळटालो ताच्या नेसण्याच्या सोग्यान मंदिर भरलें ताचे वयर आसले सेराफीम हांगा जण एकल्याक स पाखाटे आसले दोन तांचे मुखामळ दंपूंक दोन ताचे पाय दंपूंक आनी दोन उबो नसूंक आनी ते सरापे म्हणटले पवित्र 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 दळबरसो देव सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा भयणी पवित्र देवाच्या हाजीरपणांत आसा आज आमच्या सांगता वस्तू पवित्र देव आसा सगळे वैभव मंदिर ताच्या वैभवान भरले म्हणटा इसाया प्रवादीचें पुस्तक आज वस्तू देव आमच्या मदें आसा जिवंत देव हुंड्या रुपार हजारासो वस्तू समी आज आमच्या जमकार आसा आमचे मोदें आसा तसो वैभव सगळ्यांनी आमच्या मदें भरला पवित्र ह्या जाग्यार आसा बाबा भयणीनो आज देवाच्या हाजीरपणांत आसा आमी पवित्र जाता आमी मनीस आमी अस्कत पूण देवाचे पवित्रपणांत आसा आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय असलो पवित्र देव आमकां दिल्ल्या पासत बाबा भयणीनो ह्या पवित्र देवाची महिमा आमी वाकणया आमचो देव पवित्र आमचो देव बळवंत आमी मुयजेक दिश्टीक पडल्या वेळार थंयसर त्या सबदलच्या बोल्यांत देवान मुयजेन देवाक पळयलें आनी ताका पळोवंक जावंक ना ताचें मुखामळ ताणें दंपलें आनी
तो थंयसर तान फाटीं आयलो ताच्यो वाणो ताणें काडल्यो कित्याक त्यो मेळ्यो आसल्यो मोइसे तापणा ती मेळेपण ताका भोगलें. बाबा भयणीनो सिनाय पर्वता गेलो मोइसे आनी देवाक पळयल्लो मोइसे तो फाटीं येता आसतना ताचेर ओपस बादल येल्लें परजळटालें ताचें तोंड विशिश्ट रितीन आमी पळयता थाबर पर्वताचेर कितें जालें थंयसरी तसो जेजू रुपांतर जालो आनी पेद्रू आनी सुवाम जाकोबाक तेजें परजळ्ळें तोंड पळोवन इतलो संतोश जालो सगळेंच तें दोवें संवसारांतल्या खंयच्याच दोणकारान तें केदिंगच नितळ करूं जायनातलें तसलें. बाबा भयणीनो आज ह्या पवित्र देवाच्या हाजीरपणांत साव आमी त्या सर्वेस्वराक वाकणया. तुमची साप अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा सर्ग आनी संवसार तुवें रचलोय आनी मनशान तातूंत जिये सारकें तुवें ताका रुपीत केलोय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा सर्गाची नियमां तूं जालाय आनी संवसारांतली सर प्रभुत्वां तुवें आसा केल्याय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा ही सगळी पृथ्वी आनी वो आकाश तुजी महिमा पासारता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा हर एक रचना ह्या संवसारांत तुज्या मांडावळी प्रमाणे तूं चलयताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा तूं आकाश तुवें विस्तार आयलाय भूंय तुवें स्थापीत केल्याय आनी मनशाचो स्पिरीट आमचे थंय तुवें रुता केलाय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा तुज्या बुदवंतकायेन पृथ्वी तें आसा केली आनी ते समजिकायेन तुवें सगळो आकाश विस्तार आयलोय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा तुज्या जाणवायेन तुवें हो संवसार विशिश्ट रितीन रुपीत रचलोय आनी तातूंत वर्ती सोबाय तुवें दिली. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा तुवें संवसार आनी तांत्यो सर वस्तू तुज्याच हातांनी तुवें रचल्योय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा आकाश आनी पृथ्वीर तुवें कितें मांडावळ घाल्याय तूं केदिंगच कान उडयनाय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा पृथ्वीच्यो गुंडायो तुज्या हातांत आसात. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा सर्व पवित्र पर्वत तूं आकारताय वारें रचताय आनी पृथ्वीच्या ऊंच सुवातेचेर तूं चलताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा तुजो पवित्र पर्वत जावन आसच्या सियोनाचेर तूं वस्ती करताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा देवाचो तेंबो तूं आसा करताय आनी देवाचो तेंबो तूं आसा करताय. पाड पडलेले सुकी भंयक तूं त्रप्त करताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा इमाचो शिवोरो आनी पावस भुंयचेर तूं पडोवंक आदेश दिताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा शिशीर आनी वसंत आनी ऋतूचो पावस वेळा काळा प्रमाणे तूं आमकां धरताय आनी लुवणेक नेमलेले हप्ते आमकां तूं राखून दवरताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा पृथ्वीच्या पंतान पंता तुजी कुपां तूं विस्तारायताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा पावसा संगी तूं जगलांनी हाडताय आनी आपल्या भांडारांतलें वादळ तूं भायर काडताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा तूं आमकां जिवीत तूं आमकां स्वास आनी आमकां जाय जाल्लें सर्व दिताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा ह्या तुका अंतराळा प्रासड ऊंच उबार तुजी महिमा तूं उबारताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा संवसाराच्या पंतान पंतो तुजी राजवटकी मनशांचेर आनी सर जिवींचेर तूं विस्तारायताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजो. सर्वेस्परा उंचांबळ दर्याचेर आनी सर्व आकाशाच्या सगळ्यांचेर तुजो अधिकार तूं चलयताय. अर्गां आनी
वगळाप तुका सुमया जेजू सर्वेस्परा उत्तरेच्या देशांत तितून आमकां हाडताय आनी पृथ्वीच्या खरावडीन तावन आमकां एकठांय करताय. अर्घ आनी वगळाप तुका सुमया जेजू सर्वेस्परा कुपांच्या खांब्यार उपार उज्याच्या खांब्यार उपार इस्रायलितांत तुवें चलयलय. अर्घ आनी वगळाप तुका सुमया जेजू सर्वेस्परा आमचे दिसपरते जिवितांत तुजी महिमा विचित्र रितीनी अजापी रितीन आमकां दोगडापी करताय. सुमया जेजू सर्वेस्परा तुजो पवित्र मोग आमचेर दराळ तरान तूं वताय. अर्घ आनी वगळाप तुका सुमया जेजू भावा भयणीनो, देव आमचेर इतलो आपलो मोग वता. पवित्र देव ताचें पवित्रपण आमचें थंय वाळटा. कशें उसवाडांत आमचें तोंड परजळटा, काळोखांत तें परजळना. तशेंच देवाच्या पवित्र हाजीरपणांत हांव आनी तुमी परजळून आसाव. भावा भयणीनो, आमी निजाकी बागी देव आमच्या संगता आसा. देवाच्या परजळांत आमी जियेताव, पवित्र जाताव. ह्या पासत आमी सक्कड संतोशान देवाची स्तुती करया, देवाक उगडसिया आनी ह्या देवाची महिमा काळजांत तावन आमी नावाडया. सर्वेस्पोर आमचो देव, पवित्र देव, पवित्र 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 दळबराचो देव. एक घडी बोर आमी उबे रावया आनी देवाची स्तुती करया. पानांको 407 तुमच्या कोंकणी भक्ती गीता बुकांत 407. माधुर ताळ्यान आमी सौम्या करसिया, ताच्या मानाक रंगीत संगीत वाजोवया. ताची विचित्र कृत्या आमी नियाळया, ताळयो पेटून भक्तीन ताका गीत गावया. माधुर ताळ्यान आमी सौम्या करसिया, ताच्या मानाक रंगीत संगीत वाजोवया. ताची विचित्र कृत्या आमी नियाळया, ताळयो पेटून भक्तीन ताका गीत गावया. सर्वेस्परान रचला सर्गानी संसार, ताचे तान येता आमकां आदार. आपले सवळेन तो आमकां दवरता, वायटा विघ्नादां आमकां निवारता. आपले सवळेन तो आमकां दवरता, वायटा विघ्नांनी आमकां निवारता. माधुर ताळ्यान आमी सौम्या करसिया, ताच्या मानाक रंगीत संगीत वाजोवया. ताची विचित्र कृत्या आमी नियाळया, ताच्यो भक्त्यो भक्ते ताका गीत गावया. सर्वेस्व देवाचो दया कुळदार, रागार जावन नौकाच मोगान भरपूर. सकल्या पडलेल्या हातीन उखलता, आपल्या भक्तांची मागणी आयकता. सकल्या पडलेल्या हातीन उखलता, सकल्या पडलेल्या हातीन उखलता. सर्वेस्पूर देव आमचो राजवट चलयता, राजवट ताचें तें ससनाक पडटा. अनाथांक विधवी तो सांबाळ व्हरता, अन्याय जाल्लेल्या न्हीद करून दिता. अनाथांक विधवी तो सांबाळ व्हरता, अन्याय जाल्लेल्या न्हीद करून दिता. सर्वेस्पूर आमी
सौम्या करसिया ताच्या मानाक रंगीत संगीत वाजोव्या ताची बेचित गर्द्या आम्ही आल्या ताळयो पेटून बघते काका गीत गाव्या ताळयो पेटून बघते काका गीत गाव्या अल्लेलो अल्लेलुया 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 अल्लेलुया Hallelujah, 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 देवाचे उतर आम्ही याकडे ऐकत आहोत. पवित्र देवाचे उतर आमचो देव पवित्र देवाच्या तोंडांतून बायसरचे उतर पवित्र आमचो देव शक्तिवंत आमच्या देवता त्याच्या तोंडान बायसरचे हर एक उतार शक्तिवंत आमचो देव आमचो मोग करचो देव आणि त्याच्या हर एका उतरांनी वळता मोग आमचो देव सर्व रीतीची पिडा शिडा गुण करचो देव हर एक ताचे उतर भलायकी दिवचे उतर हे पवित्र उतार आमी आयकोंक आमकां तयार करया आमची काळजां नितळ करया. मोइशे तूं रावन आसाय ती सुवात पवित्र तुज्या पांयांच्यो वणो काड तुज्या पांयांच्यो वणो काड. बाबा भयणी तूं रावन आसाय ती सुवात पवित्र तूं आयकोन काताय बेताय ती उतरां पवित्र तुजे मुखार देखताय तो सुमी पवित्र तुज्या पांयांच्यो वणो काड म्हणजे तुज्या काळजाचें मेळेपण काड तुज्या मोतींतलें मेळेपण काड तुज्या आत्म्यांतलें मेळेपण काड कित्याक तुजे मुखार आसो तो देव पवित्र. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप. उजिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्वराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरिल्लें. ताचे वयर आसले सेरापीम हांकां जण एकल्या स पाकाटे आसले. दोन ताचे मुखामळ दंपोवंक आनी दोन ताचे पांय दंपोवंक आनी दोन उबो न्हसूंक. ते एकामेका अशें म्हणटाले पवित्र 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 दाळबारांचो सर्वेस्पर देव. ताच्या आनी सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. तांच्या बोबेच्या आवाजान दारवून हाल्ले आनी मंदिरांत दुवर भरलो. तेन्ना हांवें म्हणलें हाय म्हजें खटा म्हजो नाश जालो कित्याक हांव मेळ्ळ्या वणटाचो मनीस
आनी म्हळ्यार वंटाच्या मनशामध्ये हांव जियेतां आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दाळबारांच्या सर्वेस्पराक हांव पळयतां. तेन्ना सेराफिमा मदलो वेदी वयलो चिमट्यान तांचे मदें एकलो चिमट्यान काडलेलो एक किंगलो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो आनी ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पाताक बोगसना. तेन्ना सर्वेस्वराचो ताळो हांवें आयकलो. हांव कोणाक धडूं? आमचे बसत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसां, म्हाका धाड. देवाचें उतर ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर बसया. भावा भयणीनो, तुमचे पैकी थोडी जाणांपणी खंयच्याय पवित्र जाग्यांक गेल्यान जावंक पुरो. थोडी जाणां आमी होली लँडाक वता बागेवन जाग्यांक आनी त्या जाग्यांक वता आसतना थंयसर त्या जाग्यार एक विचित्र अनुभव जाता. थोड्या वर्सां आदीं यात्रेक पयनासो एक पंगड हांव व्हरून गेल्लो आनी ह्या पंगडाची तांकां काल्वरीच्या दोंगरा लागीं थंयसर व्हेलें. काल्वरीच्या पर्वताचे थंयसर लागींच जेजूची कूड देंवयल्ली आनी दवरली एक सुवात आसा आनी थंयसर एक स्लॅब आसा. आनी त्या जाग्याक गेल्लीच आमचे पैकी थोडीं जाणां रडोंक लागलीं. एक तर संतोशान ह्या पवित्र जाग्यार थंयसर दिंबेरगल मागोवंक लागलीं आनी थंयसर मुखार एक फोंड आसा. इतलो लोक आसलो पूण एक मौन वातावरण. थंयसर आसली इतलीं जाणां कोणूच एक तर बोबो घालून उलयनातली. हर एकल्या ती एक तर बोगणां थोड्यांच्या दोळ्यांनी दुकान देंवतात, थोडीं दिंबेर पडून मागतात आनी थोडीं एकदम ती भक्ती बुडोवन गेल्यांत. कित्याक तो पवित्र जागो. त्या जाग्यार वतना आपशेच भक्ती म्हूण काळजांत वाळोवन येता आनी पळोवन म्हाकाय मस्त खुशी जाली. आगे संतोश एक त्या जाग्यार वेचें व्हडलें बाग आमचें. भाव भयणीनो, देवाचें हाजीरपण पळया मनशाचें जिवीत पवित्र करता. त्या सुवातेक वता आसतना आमकां कितलें आमी मेळ्ळे जाल्यार कितलें आमचें जिवीत तें आमची एक तर बोगणां बदलतात, चिंतनां बदलतात, आमचें ती एक आंतरीक रितीन परिवर्तन हाडटा. आनी हेंच आज आमी वाचपान पळयलें. मनीस कसो देवाच्या हाजीरपणान बदलता. आयच्या वाचपान आमी पळयलें इसाया प्रवादीक देव दिश्टीक पडटा, दर्शन दिता आनी ह्या दर्शनांत इसाया प्रवादीक देवाचो दळबार, देवाची महिमा पळयत आसतना ताचे काळजांत एक तर उमाळे येतात. आनी ह्या वेळार तो कितें म्हणटा, ताची रिएक्शन, प्रतिक्रिया, आपले हांव मेळ्या म्हणटा तसो मनीस, हाय काटा हांव मेलो मो. ताका मेल्ल्या बरी बगलें. ह्या देवाच्या पवित्रपणा मुखार हांव एक किरकोळ मनीस आसा म्हूण ताका बगलें. सगळोच तो गळोन गेलो आनी ताची काळजांत एक तर ताका सगळें ताचें जिवीतच नवें जायजय. ह्या देवा मुखार हांव पावूं न्हय म्हणलें ताका बगलें आनी एक सर आपणा भितरच तो रोडोंक लागलो. हाय काटा मेलो मो हांव ह्या देवा मुखार. बाबा भयणीनो,
देवाच्या पवित्रपणांत मनीस असल्यार मात्र मनशांतय बदलावण येता. तुवें आनी हांवें देवाच्या पवित्रपणांत आमी हाजीर असल्यार मात्र आमच्या जिवितांत परिवर्तन येता, बदलावण येता. त्या देवा सवय आमचे काळीजेक जाता. जळच्या बोल्या लागीं देव मोइजे दिश्टीक पडलो. कितें म्हणटा? मोइजे म्हणटा, सोम्या हे म्हजे उर्बी जावचें न्ही. हांव इजिप्ताक वचना. पूण देव सांगता, मोइजे हांव तुजो देव. हांव आसा तुजे सांगता. हांव तुजे सवय रावतलो. तुवें उलोवची गरज ना. हांवच तुज्या मारिपात उलयतलो. देव मोइजेक सांगता, आपल्या हाजीरपणांत हांव तुजे संगी आसा म्हण दाखयता. आनी मोइजे मन बदलिता आनी देवा खातीर वचोंक तयार जाता. पळया कितलें विचित्र तें. दमस्काच्या वाटेर कितें घडलें? दमस्काच्या वाटेर साऊल आसलो तो व्हडलो, क्रिस्तांवांक आपूण लगाड काडटा म्हूण तो घोड्यार बसून मेतलो, हंकारान आनी गर्वान बरोवन. आनी त्या वेळार जेजू, नजरेचो जेजू ताका दिश्टीक पडलो. आनी नजरेच्या जेजूक पळयले तक्षणा तो धरणीक शेवटालो. आनी ह्या वेळार ताचे दोळे कुड्डे जाले, ताका बांदलेले बरी जाले. आनी येदो व्हडलो गर्वी मनीस, हंकारी मनीस, क्रिस्तांवांक नाश करता म्हणून भायसरलो मनीस थंयसर खालतेपणाची उतरां सांगता, सोम्या हांवें कितें करी जाय? सोम्या हांवें कितें करी जाय? बाबा भयणीनो, आज आमी मनीस आमच्या सोम्या मुखार आसा. जेजू आमचे सोबे आसा. उंड्या रुपार जेजू थंय आमी ही महिमा आनी वैभव पळोवया. शक्तिवंत देव आमी विश्वास करचो. वचो मी शक्तिवंत, ताचे थंय सर्व सकत आसा, पवित्रपण आसा. ह्या देवा थंय आमचें जिवीत इतलें पवित्र जाता. देवाच्या सांगतपणांत आमी जियेत आसतना आमचें काळीज परिवर्तन जाता. इसाया प्रवादी थंय जाल्ले बरे. ते देखून आमी देवाच्या पवित्रपणान जियोंक शिकया. दुसरें, मुखार कितें जाता? इसाया प्रवादी आपूण मेळ्या वंटसो मनीस म्हूण ताका भोगले तक्षणा देव कितें करता? देवाचो एक बडवो सेराफीम कितें करता? एक उज्याचें केंड घेता आनी तें केंड हाडून इसाया प्रवादीच्या वंटांक थंयसर तो दागोवन दवरता. आनी ह्या मारिपांत इसाया प्रवादीक शुद्ध करता आनी म्हणटा, तुजो अपराध हांवें काडून उडयला, तुजें पातक भोगसलां. बाबा भयणीनो, आमी सकड देव देवा थंय नितळ जाल्या. पेंतेकोस्ताच्या दिसा कितें जालें? पेंतेकोस्ताच्या दिसा जेजूचे शिस आपोस्तल आनी मोरी थंयसर मागोन आसलीं. ह्या वेळार पवित्र आत्मो ताचे थंय देंवता आनी पवित्र आत्म्यान ते अभिषेक्त जातात. आनी ह्या वेळार बाबा भयणीनो, आमी पळयता तांचे थंय जाल्ली बदलावण. पवित्र आत्म्याचे अभिषेक्तपणान भरले शिस धैर्यान भरतात, भायर येतात, ते बदलतात. आमकां पवित्र आमकां जिसाया प्रवादी कितें जाल्लें आमचे थंय जाता तो संकेत. पवित्र आत्मो आमकां उज्याचें केंड, उज्यारो पारवो पवित्र आत्मो देव उरलो आनी तांकां आपोस्तलां पवित्र केलें. तशें देवाचो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुमकां तो अभिषेक करता, नितळ करता, तो शुद्ध करता. आनी ह्या खातीर आमची काळजां आमी उक्ती करूंक जाय. बाबा भयणीनो, आतां एक घडी भर आमी सकड देवाच्या पवित्र आत्म्याचें अभिषेक पण जडया. आमी मेळ्यापणांतले भायर येवया. ही पवित्र घडी हांवें आनी तुवें हर एकल्यांनी देवाच्या अभिषेक्तपणान भरूंक जाय. त्या देखून आमी सकड आमच्या ह्या मेळ्यापणांतले भायर येवचे खातीर देवाची कृपा आमी मागया आनी ह्या रितीन आमी पवित्र जावया
आणि सौम्याचे पवित्र स्पर्श त्याचे दैविक आम्ही त्याचो स्पर्श आम्ही जोडून आत्म्याची कुडीची भलायकी आम्ही सोडया. एक घडीभर आम्ही बसल्या कडे आमचे थोडे दंप्या पहिल्या सुवातेर काळजाच्या मेळेपणांतले आमी नितळ जावया. काळजाच्या मेळेपणांतले मार्काचो वांजेल अध्याय 7 काळजाचें मेळेपण आमकां सांगता. ऐकाय उतरां बरीं करन आनी तुमच्या मुतीन घेया. अध्याय 7 वाक्य 20 आनी 1. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांतावन भायर सरता ते हे खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, चोरी, कोनू, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपणू, खपाटीपणू, बासकळपणू, मोसरू, निंदा, गर्व आनी पिशेपणू. सौम्या आमचे ते मेळ्ळें बरोवन आसा. सौम्या जेजू पवित्र देव तूं तुजे मुखार आमी आजारा सावन तुजी भुरगीं आज आमच्या काळजांत सौम्या मेळ्ळेपण बरोवन गेलां. सौम्या आमकां नितळ कर. राग, मोसरू, हागी, जिद्द, पारीकपणू, खोटेपणू, बासकळपणू, वायट आलोचन्यो, खोट्यो आलोचन्यो, कामातुराई, कुडीच्यो ओडण्यो सौम्या दुडवाची आसा. इतल्या संगती आमचे ती बरोवन गेल्यात. आमचें काळीज कुसळान बरोवन गेलां, विकाळ जाला. सौम्या सौम्या आमकां नितळ कर. ह्या मेळेपणांतली आमकां नितळ कर. सौम्या शुद्ध कर. आमी सक्कड देवा कडेन बोगसाने मोगोन आतां गावया. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू सौम्या, ये तू दुनिया, ये तू सौम्या, ये तू दुनिया. पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुगा, पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुगा. सौम्या काकोत कर. सौम्या काकोळकर, सौम्या काकोत कर. सौम्या काकोळकर, सौम्या काकोत कर. सौम्या काकोळकर, सौम्या काकोत कर. सौम्या काकोळकर. जिबेच्या मेळेपणांतावन आमी भायर येवया. बाबा भयणीनो, जिबेचें मेळेपण आमचें जिवीत पाड करता. जिबेचें मेळेपण आमचें कुटाम तें सगळें पिड्ड्यार करता. जिबेचें मेळेपणू समाजत पाड करता. जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 वाक्य 5 तावन आमी आयकता. उज्याचें ल्हानशें एक कीट केदें ओडू रान लासून बसमिता पळया. जीबी निजाकी उजो कोडे म्हणची रास आमच्या सांद्यामध्ये आसून आमची सगळी कूड ती बस्त करता. ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता. आपूण यमकोंडाच्या उज्यांत जळटा. हर एक जातीच्या मन जातींक सुकण्यांक जीवदाळींक मासल्यां सादू करून मनशां तांगता. पूण नीज जावन मनशान तांकां सादू केल्यात तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साध्य ना. एक उतावळीची वायट ती मारेकार विकान भरलेली. त्या जिबेन बापाक आमी सौम्याक आनी बापाक आमी अर्सिता आनी त्याच जिबेन देवाच्या सारक्याक रचलेल्या मनशाक आमी शिरपता. तेच जिबेन त्या तोंडात भायर सरता ते आशिर्वाद आनी सांगता शिरप. सौम्या असली जीब आमची. आज ह्या जिबेच्या मेळेपणांतल्या आमी नितळ जावंक जाय. सौम्या आमच्या जिबेन आमी कितलींशीं कुटुंबां पाड केल्यांत. आमच्या जिबेन कितलेच्या मनशाच्या जिवितांत दुखां वळयल्यांत.
कितल्याशा मनशाची खालसां कुडके केल्यांत आमच्या हे जिबेन कितली कुटमांत वांटे वांटे केल्यांत सौम्या ही काळ जीब म्हजी ही जीब नितळ कर जिसो तुझ्या कुरपेन नितळ कर तुझ्या अमलीक रक्तांनी जीब म्हजी नितळ कर आज तावन जेजू ह्या जिबेन हांवें कोणाकी पाड करिनासतना कोणाच्या कुटुंबां उजो लायनासतना कोणाच्या जिबिताक उजो लायनासतना सौम्या हांवें नितळ जावच्या खातीर ही म्हजी जीब नितळ कर आनी शुद्ध कर आनी म्हाका पवित्र कर काकुळत मुजी कर ये देवा काकुळते सो तूं जागो अपराध मुझे दून काढ नितळ म्हाका कर इमा प्रास्नड धोवो कर साल समकणची मेळेपणांतले बैरेव्या बाबा भयणीनो आमची दिसपट्टी जिविताची साल समकण इतली मेळी आमी खोटी जिणी जेवण आसां कितें आमी करून आसा मनशा देवाची रचना ताच्या सारक्याची सुरपायाची आमी जिवचे जीवन मेळ्ळें कुस्तें रोमाकारां बरयलें पत्र सांगता देवाची खरी वळख तांच्या मतींत दवरून ताणें इन्कार केलें देखून देवान ताका मती बस्त जावंक सोडलें हाचे वरवीं ते अनुचित सालीचे जावन पावल्यात सर्व तरेच्या खोटेपणान अन्यायान आपस्वार्थान जिद्दान ते बरोवन आसात मोसरान खुनयांनी झगड्यांनी खपाटीपणान आनी हाग्यान ते बुडोवन गेल्यात ते कबराळे छाडयाळे आनी देवाक कांटाळ्याचे गरबी आनी हांकारी आपली बाणाय उलयतले वायटाक ओडतले नव्या वाटांची सोदनेर आसतले माय बापा काल जायनासतले अल्पे मुथीचे दिल्ले उतार पाळी नासलेले हेरांची दया माया काकोळ तो कन वळाय नासलेले हे परी जियेतेना की मोरनू पावू म्हणलें देवाचे नित्य पैसाल ते जाणांत सौम्या म्हजी जिणी म्हज्या जिणेची साल समकण म्हज्या घरांत म्हज्या कामाच्या जाग्यार म्हज्या वाड्यांत म्हज्या शेजारा इगर्जेंत ऑफिसांत हांव गेल्ले कडेन सौम्या म्हजी साल समकण मेळ्ळी खोटी हम्या हांव कपटपणान जियेतां मुखार एक फाटल्यान एक हांव जिणी जियेतां सौम्या हागे म्हजे ती बरोवन गेला जिद्द म्हजे ती बरोवन गेला साडयाळो काबराळो पेल्याच्या विशयान उलयतलो म्हजे लिपोवन दवरन आनी एकलेशें उलयता सौम्या हांकारी हांव गरवी सौम्या म्हजें जिवीत असलें कोठें जालां तुका कांटाळोचो जाला सौम्या सौम्या म्हज्या जिवितांत ह्या म्हज्या वायट साली खातीर बक्षाने मागता नितळ कर इसाया प्रवादीक तुवें त्या उज्याच्या केंडान नितळ केलोय सौम्या तुज्या कुरपेच्या केंडान तुज्या पवित्र सक्तेच्या केंडान म्हजें जिवीत साल समकण नितळ कर सौम्या आमी तुजे कडेन बक्षाने मागता नितळ म्हाका कर सौम्या निर्मळ म्हाका दवरतो संतोषान तुजे चरशी हांव येता स्नगन तुजी सदां गायता स्तुती तुजी सदां गायता समाजीचे मेळेपण बाबा भयणीनो समाजीक जिवनाचें मेळेपण आमचे देव बरोवन आसा एकडे बरो ह्या मेळेपणांतले आमी भायर येवया ह्या मेळेपणांत आमी बरोवन गेल्या आमच्या जिवितांत आमी करचे अन्याय आमचे देशचो भ्रश्टाचार आमचे देशांतले फेल्याक आमी करची अनीत आमी सगळे हाचे वरवीं सामाजीक वातावरण पाड केलां आमोस सुप्रवादीच्या पुस्तकांत तो सांगता 8वां अध्याय वाक्य 4 दुबळ्या पांया तळ मुस्ती तेले न्हू देशाच्या गरिबां नाश करून सोदतेले न्हू हें उतार ऐका
आमी आमची दानीक विकच्याक आमास केदना सरतेली गो विकरा गलच्याक साबत केदना सोमतलो आमी महापुणे करतले आनी मोल सडयतले पटकिऱ्यो ताकड्यो वापरून फसयतले रुपें दिवन आमी दुबळ्यां विकती घेतले वाणाची जोडी दिवन गरिबां विकती घेतले गोवांचे पोलपुऱ्यान विकून आमी दुडू करतले सोम्या आमचे जिवितांत हितून पावलां आयचो संवसार मेळो जाला सोम्या आमचे सामाजीक जीवन मेळ्ळें जालां आज सोम्या आमी पयशे करचे आमी अनितीन जागो भितर घालचो कोणाकडचो जागो लुटचो कोणाकडचे संतोष लुटचो कोणाकडचे भांगार लुटचे पयशे मोस करचो घात करचो सोम्या असलें आमचें तें बरोवन गेलां ह्या मेळेपणान आज मनीस बरोवन गेला सोम्या नितळ कर आज कोणाक आमी वायट करिनासतना अन्याय करिनासतना अनिती कोळक जायनासतना हेरां मोस करिनासतना सतान जिवंक सोम्या आमची काळजां शुद्ध कर आनी आमकां पवित्र कर नितळ म्हाका कर सोम्या निर्मळ म्हाका दवरतो संतोषान तुझे चरशी येतलो स्तुती तुझी हांव गायतलो स्तुती तुझी हांव गायतलो बाबा भयणीनो आमी सक्कड ह्या घडये देवाच्या स्पर्शाक आमी राखून आसा केन्ना इसाया प्रवादीक उजाच्या त्या खेंडान ताणें स्पर्श केलें तो नितळ जालो अभिषिक्त जालो पवित्रत्म्यान भरलो आनी संपूर्ण शक्तीन भरलो ह्या घडये देव आमकां अभिषिक्त करता ह्या घडये आमी देवाच्या स्पर्शाक राखून आसतना आमी सर्व ह्या घडये आमची मागणी आमची तेसावां आमच्यो गरजो आमी ताचे मुखार दवरया इसाया प्रवादीक सोम्या तो म्हणलो देवा आतां तूं म्हाका धाड प्रवादपणाक हांव तयार आसा म्हणूं लागलो तो येदोळ ताका मेळ्ळ्या वण तसो मनीस म्हूण बगतालें आज आमी सोम्या कडेन मागया सोम्या आज आमकां तुवें नितळ केलां हें सोम्या आज आमकां आमचें जिवीत जिवच्याक आमकां बळ दी आमी तयार आसा सोम्या आमकां तूं पाव आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आमच्या कुटुंबांनी संतोश दी आमच्या कुटुंबांत समाधान दी आज आमच्या पिडे शिडेन आमकां धैर्य दी बळ दी मागया आमी हर एक आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो ताचे मुखार दवरया दैवीक समयाचो स्पर्श ह्या घडये आमी जोडूंक वेतले ह्या घडये सर्वांच्यो गरजो तेच हांव हांगासर दवरतलो सोम्या पुत्तूर डेनीस म्हणल्यार तो भाव आतांची वर्टिगो पिडा घुण जाल्ल्या पासून अर्गां दिता अर्गां दिवंक लाभ तुका सोम्या जेजू एका भावाक 3 वर्सां तावन काम ना मुंबय आसा मस्त निराश जाल्या एक बरें काम मेळोंक तो मागता सोम्या पक्षिगेरे तावन एक भयणीन तांच्या घरांत समाधान मेळोवंक भावातान तिरासान मेळोवंक मागता आनी रातीक बरी न्हीद पडोवंक मागता ग्लेन म्हणल्यार एका तरणाट्याक विजीट विचार गेला ताका थंय भायल्या गांवांत एक बरें काम मेळोवंक मागता सोम्या पेरमानूर तावन ख्याल साम्युएल डिसोजा म्हणल्यार तरणाट्याक ताचो ताप गुण जावंक तो मागता एक भयण मुंबय तावन आपल्या जावयान लेखावर तें पिवचें आनी तूं उणें करन जिवीत बदलूंक मागता सोम्या तोट्टाम तावन एक भयण आपल्या पुताक बरी सैरेक मेळोवंक मागता ಒಬ್ಬರು ಸಹೋದರಿ ತನ್ನ ಮೊಮ್ಮಗನಿಗೆ ದೇಹದ ತುಂಬ ಗುಳ್ಳೆಗಳು ಬರುತ್ತವೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬನಿಗೆ ಯಾವತ್ತು ವಾಂತಿ ಭೇದಿ ಕಾಯಿಲೆಯಿಂದ ನರಳುತ್ತಿದ್ದಾನೆ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಗುಣ ಹೊಂದಲು ಅವರು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ एका तरणाट्याक आमच्या पिरगजींतल्या गल्पांत एक बरें काम मेळोवंक मागता बेंगलोरचो एक भाव ताका सारकें काम ना जबाबदारी सांबाळिना ताणें बरें आवडटे परतोवंक मागता बेंगलोर एक भयण ICUंत आसा हार्ट आनी लंग्स प्रॉब्लेम आसात मुतीर ना ती बरी जावंक मागता पेरमानूरतावन एक कुटाम लोन काडिल्लें बांदूंक जायनासतना घर येलाम जावन 4 आसा भुरगीं आज सहकार दिनांत लोन बांदूंक खंतीर आसात वाडदक म्हूण मागतात पक्षिगेरे तावन एक भयण तिच्या पुतान 10वे क्लासच्या परिक्षेन बरें करून शिकून पास जावंक मागता बेंदूर तावन राफाएल
म्हणलं भाऊ त्याच्या दुयेचे कॅन्सर गुण जावंक आणि कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लेमांतले गुण जावंक मागता कुंदापुरतून शोभा म्हणली बहीण तिच्या घराचें काम रावुल्लें परत मुंदारूंक आनी तेज्या घरांत इल्ली पिडा शिडा सगळ्यांक आयिल्ली ती निवारूंक मागता मंगळूर तावन एक बहीण तिच्या पुताक कॅनडा एक बरें काम मेळोवंक आनी भुरग्यांक तावन आनी कुटुंबां तावन आदार मेळोवंक मागतात बंदेल तावन आयरीन म्हणली बहीण आपल्या पुताचे क्रियाटीन उणें जाल्ल्याक अर्घ दिता आनी की पुरतें नॉर्मल जावंक दे आनी की मागता बचपे तावन सारेश 5 वर्सां जालीं एक भुरग्याचें देणें मेळोवंक मागता सोम्या दुबय तावन जोझेफ म्हणलो भाऊ ताका एक बरें काम मेळोवंक आनी ताची आर्थीक परिस्थिती सुदरोवंक मागता सोम्या ताच्या कुटुंबाची ताजे पासून मागता वसई तावन डॉमिनीक कुटीन जायत्या पिढे वरवीं कश्टून आसा ताचे वरवीं ताचे तांचे तावन सुटका मेळोवंक मागता मूडबित्री तावन शांती म्हणली बहीण एका फ्रेंडा खातीर मागता एकल्याच्या गरजेन कुमो करूं भांगार दिल्लें तें पाटी मेळून दिवंक ना बऱ्या आतरान तें पाटी दिवंक मागता सांगात आसता तिची भलायकी बरी जावंक मागता एंटनी म्हणलो भाव आस्पत्रेंत आतां एडमीट जाला तो बरो जावंक सुम्या कुटुंबाची मागतात जॉन म्हणलो भाव ताचे लंग्स इन्फेक्शन जावन किडनी हार्ट प्रॉब्लेम वरी आस्पत्रेंत आतां सुम्या ताका बेगीन बरो करून मागता एकल्यान आपलो कोवीड रिपोर्ट नेगेटीव येवंक मागला सुम्या विनंती केल्या दुबईंत एक बरें काम मेळोवंक आनी मोतीक समाधान मेळोवंक तो मागता सोम्या पक्षीगेर येतावन एक बहीण आपली सैप्रस विजा बऱ्या तरान बेगीन येवंक मागता विवेक आनी अनिता आपणा भुरग्याचे देणें मेळून तुजे लागीं सोम्या पातयेन मागतात आनी एकल्यान तांकां भुरग्यांचे देणें लाभोवंक आनी पती पत्नीचो बऱ्या मोगांतनी एकामेका जिवंक तशेंच काम मेळोवंक मागतात एक बहीण आपल्या धुवांक बरें काम आनी तांकां बरें जिनियस सांगती कॅनडा आनी ऑस्ट्रेलिया विजा येवंक मागतात पुत्र तावन मायकल मिनेझस ताका 4 वर्सां तावन ब्लड एलर्जी आसा ब्रिदींग प्रॉब्लेम आसाचे वरवीं काम करूं जायना आर्थीक परिस्थिती कश्टांची जाल्या गल्पांत एक बरें काम मेळोवंक सोम्या तो मागता एक बहीण आपल्या पुताक विनोदाक आपलो ताचो ताप गुण जावंक मागता सोम्या कुवेट तावन एक बहीण तिची कोवीड पिडा गुण जावंक मागता डेलरॉय पिरेरा म्हणल्यार ताका तेरांत तावन मस्त तोंदरे जातात आनी ताका ते सगळे तोंदरे रावंक आनी ते मोतीक उसवाड दिवंक सोम्या तो मागता आपणाक एक बरी सेरीक मेळोवंक आपल्या आवयची पायदो गुण जावंक अक्षता पुत्तूर तावन मागता सोम्या एक बहीण आपली अल्रिया पासत मागता मुंबई तावन डिवीना आपल्या थायरॉयड कॅन्सर नेगेटीव येवंक मागोन आसता सोम्या बरें कर लेरिशा म्हणली बहीण सोम्या आपले सेमिस्टर परीक्षेंत बरें आतां पास जावंक मागता एन्सन म्हणल्यार बाबा खातीर ताची आवय सोम्या ताणें बरें शिकोवंक मागता हॅन्डबर्ट म्हणल्यार बाबाचो कॅन्सर रिपोर्ट बरो येवंक सोम्या तो मागता बोनेल आवय आपल्या पुताच्या परिवर्तना खातीर मागोन आसा सोम्या हे सगळे इरादे ही त्या सामान तुजे मुखार आमी दवरना आसा बाबा भयणीनो ह्या घडये सोम्या आमकां स्पर्श करता सक्कड आमी पवित्र आत्म्याची एक कृपा मागया एक पवित्र आत्म्याची ससाय मागया संत आमचे हात आमी दुनुबारया पवित्र आत्म्याची ससाय मागया सक्कड आमी दिंबेर पडया आनी ह्या घडये तो पवित्र आत्मो आमकां स्पर्श करूं दी देवाच्या पवित्र सोम्या आमचेर देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये देवाच्या पवित्र आमकां स्पर्श कर ह्या घडये आमचेर देव पवित्र कर आमकां पवित्र आत्म्या नितळ कर आमच्या मेळेपणांतले आमकां नितळ कर निर्मळ कर आमचो आत्मो निर्मळ कर कृपेन तुज्या दैवी कृपेन आमकां बर सोम्या पवित्र कर आमचे जिवीत पवित्र कर सोम्या पवित्र देव तूं देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये
देवाच्या आमका भलायकी दी. पवित्र आत्म्या आमची दुकां पुसू, आमचे आमचे कष्ट निवार, देवो आमच्या मधील समाधान दे. देवाच्या पवित्र आत्मा आमचे तू देवाने हालेलुया हालेलुया हालेलुया. याकडे मागया भाव बहिणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या आमचे देवानी आज आमचे मेले पण कान उडोंदी सम्या याकडे आपण आमका हर एक लाख आपडू कितल्यानी तुझ्या लागी मागलांचे सो कितली तना कष्टांत आसात, कितली तना दुखांत आसात. तुझो दैवी स्पर्श दी सोम्या, तुझ्या आमली रक्ताचो स्पर्श दी सोम्या. या कष्टांतल्या आमकां सुटका दी. बंधनांत आसा सोम्या, हर एकल्या बंधनांतल्या कष्टांतल्या खातीर मागता हांव जेजो तुझ्या पवित्रपणाच्या सत्य ना पड. तुझे दैवी स्पर्श मिळून दे. हर एक तुझ्या दैवी स्पर्शान काळजां नितळ कर. कुडीची पिडा गुण कर सम्या. दैत्यांक आस्पत्र जातल्या घरांनी आतल्या सम्या दुकान गळयतल्या कधी बेजारान पडलेल्या जेजू सुटका दे. तुझे देवी सुटका लाभय. हालेलुया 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 येलो हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जीसस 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 जीसस. Holy God, we praise you. Lord, we adore you. Lord, we trust you. Let me, Lord, we look with your power, let it flow. Let heal and touch us, Lord. With your power, Lord, we trust that you will heal us, Lord. Take our hearts and touch us, Lord, and forgive us. Relief from our bondages, Lord. We praise you. We adore you, Jesus, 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 Jesus. सुम्याचा आशीर्वाद मग घ्या. ये देवोडा Sacramento नास्तांग नामान करूया पूर्वेल्या त्या रूपा बदला नव्यो रे ते आधार्या सोलवून वेच्या हसकत विश्व्या बाबाडताचे बळ दिव्या जशे बापा तशेंच पोता उल्हासानी स्तुती जावं पदवे महिमा ससना ससना एका स्थाळ्या नरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. प्रार्थूया. हे देवा विशेष सक्रमेंत काल तुझ्या कष्ट सुवडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या आशीर्वादाने सफळ सदांच आमचे ती आमी बोगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेतन राज करताय ससनाच्या ससना. सम्यासो पवित्र आशीर्वाद आमी सोडया. बाबा भयणीनो, येवच्या मुखल्या आराधना वेळार येवचो आयतार पिडेस्तांचो आयतार सगळ्या संवसारार येवच्या आराधना आयतारचें आराधना शुक्राराचें पिडेस्तां खातीर आसतलें. देखून आमी सकड आस्तावनूच पिडेस्तां खातीर विनंती करूं आरंभ करया. आनी ह्या खातीर सम्याचो विशेष आशिर्वाद सगळो हप्तो पिडेस्तां खातीर मागोवंक ह्या घडये आमी ताच्या आशिर्वादा वेळी मागया. पवित्र पवित्र बारासो सर्वे स्फूर्तो पवित्र पवित्र बारासो सर्वे